थोडे म्हणल्यार हांवें तयार करूंक ना. ओके, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तेच भाशेन आयज आमचे मुखार आसा मनाचो आमचो गांवचो MLA गिरीश बोरकर, ताचे सांगाती वावुरतले सगळ्यांक आमच्या आजोसीचे पौरसभेच्या नांवान आजोसी आसले कमिटी आनी सगळे वावुरतले हांगासर इगोर्जीन वावुरतल्याच्या नांवान हांव आमच्या गांवच्या MLA येवकार दिता. आनी हो सुवाळो आयज आमी आमची शिंदूर काबार जावन आयज उद्घाटन करतात. ताच्याच आदारान ताच्या मार्गदर्शनान आमकां हें भाग मेळ्ळें, फावो जालें. देखून ताका हांव दिनवासता हो बरो वाव आनी हो बरो वाव जावन आसा. उदी करून आमचे ओत्मीक वाटेर आमी जाणा आमी सगळीं मेले उपरांत आमकां एक जागो आसा, एका जाग्यार वेगवेगळ्या मनशांक एक सुवातेर पुरतात आनी आमकां क्रिस्तांवांक आमचे सिमित्रीन पुरतात. आनी हें जावन आसा आमचें निमाणें घर. आनी हें निमाणें घर आयज नेटोवंक आनी ताची उक्तावणी करूंक आमकां बरे भाशेन हांगासर करूंक एक दुसरो वार करूंक आमचे MLAन आनी दुसऱ्या ताच्या सांगात्यान आमकां हो आदार फावो केलो. देखून ताच्या बरेपणा पासत ताच्या बऱ्या वावरा पासत हांव दिनवासता. आनी अशेंच आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन ताणें बरो वावर करचो आनी असोच आमकां सांगातान आमी वावरचें. देव बरें करूं. आयज एक खूब खोशयेची गजाल म्हटल्यार आमी पळयता की आमकां एक रिक्वेस्ट येयल्लो आमच्या सेंट मॅथ्यूज चर्चीचे थ्रू की ही जी शिमित्री आसा ही शिमित्रीचे जे काम आसा ते घेवचें म्हणून. आनी त्या रिक्वेस्टाक हें करून आमी हें शिमित्रीचें काम हातभार लायलो आनी आमी चिंतलें की हें जाता इतले बेगीन करचें आनी MLA लाड स्किमीच्या अंतर्गत आमी ते घेतले. आयज आमच्या वांगडा उपस्थित आमचे रेवरंड फादर रुजारियो ऑल्वेरा आसा, तशेंच आमचे स्थानीक पंच आशिता आफांसो आसा, तशेंच आमचे PWDचे ई आमचे फिलीप गोराव आसा, तशेंच आमची AE आसा लीला शिरोडकर, तशें आमचे जो JE जेंच्यांनी हे कामाचो वाव जो आसा तो पूर्णपणान पयलो तो म्हणजे गजानन तारी, आमचो चर्चीचे कमिटीचे जो एटॉर्नी आसा एंटनी बाब, तशेंच हेनरिक जावं क्रेबी जी कमिटी मेंबर्स आसा, बाकीचे सगळे कमिटी मेंबर्स, आमचो पंच सदस्य फ्रांसिस्को पो, आमचो एक्स पंच सुप्रियाम आफांसो, बाकीचे सगळे कमिटी आनी गांवचे लोकांक सगळ्यांक येवकार. आमी पळयता की गांवांत सिमित्री ही खूब गरजेची आसता. सिमित्री जावं मुसोण जी आसा जितून लास्ट जेन्ना आमी मेले नंतर थंय वयता, जेन्ना थंय मेले नंतर पावले तेन्ना ती खंय वयर सकयल जाली जाल्यार लोक चिंतता की बाबा आमी मरता तेन्ना पासून आमकां सुशेगाद हें मेळना. सो तेकाच लागून आमी सानंद्रे मतदारसंघात आमी मॅक्सिमम ज्यो सिमित्री आसा जावं मुसंडी आसा हेंकां आमी मॅक्सिमम रितीन तितून काम घेतलेलें आसा. आमी हें जे आजोसीम जे आसा हें फर्स्ट आमी जें काम घेतलां आनी तितून आमकां मिन्स तुमी पळयता आसतलो जो फ्रंट आर्क आसा तो फ्रंट आर्क आमी चेंज केला, भितूरल्यान ब्युटिफिकेशन केल्लें आसा, जे चॅपल इंटिरियर चॅपल आसा ते चॅपल आमी चेंज केला आनी एक बऱ्या पद्दतीचें जें काम आसा तें आमकां हांगा दिसून येता. हेज्या फुडेन पासून कितें आमकां सपोर्ट जाय, कितें करपाक जाय आमच्या सेंट मॅथ्यूज चर्चीचेर, कित्याक आमी फुडलीं आमी कामां घेतलेलीं आसा, जशें की जो पोल्स घालपाचे जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रीट लायट पोल्स हेजेंय आमी काम घेतलां. आमकां थोडे आनीक प्रपोजल्स येयल्ले आसा चर्चीचे थ्रू, तेवूय आमी फुडें काम घेतले. आमचे हें आसा की आमकां ओवरऑल डेव्हलपमेंट सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन तशेंच आजोसी मंडूर विलेज पंचायतीन हें जाता तितलें करपाक जाय. आमचो फुडें आमी आमचे हिंदू क्रिमिटोरियम आमचो वयर दोंगरी हांगाय हें काम चालू आसा, तेजें आमी बेगानच्या बेगान तें कंप्लीट जातकूच तेजें इनॉग्रेशन करतले. सो ओवरऑल जो डेव्हलपमेंट करपाक लागून हांव खरेंच देव बरें करून म्हणटा आमच्या फादराक की तेंच्यांनी हें प्रपोजल फुडें घातलें आनी तेका लागून हें काम जालें. तशेंच आमचे सगळे कमिटी मेंबर्स जावं जी लोकल पंच अशिताबाई हेंच्यांनी सगळ्यांनी हें काम करपाक लागून हातभार लायलो, कॉर्डिनेशन केलें, जें करून हें काम जालें. आनी तशेंच आमचे ई आनी तेंची एंटायर टीम जेंच्यांनी केन्नाय तेंचे कडेन गेले नाल्यार कितें वयर सकयल जालें, चेंजीस जाले, कितें जालें नाल्यार तेंचे कॉपरेटीव वेन आनी एक सांगपाक सोदता वेंडी जी आसली त्या टायमा वयली ई तेणेनूय खूब आपणाचो मिन्स येवन हांगा परत परत येवन कितें आसा इन्स्पेक्शन करून ते कामां कशें करपाचें, कितें एक्झिक्युशन करपाचें तेंच्यांनी खूब
थकाय घेतली आनी तें काम आयज कंप्लीट जाल्लें आसा. हे कामाचो जो हें आसा तो सगल्यांक लाभ मेळटलो हांगासरल्या आदोसीम गांवच्या लोकांक. हांव मागता सगळ्यां कडेन की अशीच कितें फुडें कामां आसा जाल्यार ती तुमी म्हाका सांगची, जे करून हांव तुमकां सपोर्ट करपाक शकतलो. कितें कामां आसा ती कंप्लीट करपाक शकतली. जेन्ना म्हाका सांगता ती कशे भशेन ती एक्झिक्यूट करून ती मिन्स फायनल रिजल्टाक हाडपाची ही जबाबदारी आमची आसता. आनी फुडें बसून हांव सेंट मॅथ्यूज जे चर्चीचे वांगडी आसा तांकांय म्हणटा की केन्नाय तुमकां गरज पडटा तुमी आमकां मुद्दम सांगचें. आदोसीम मंडूर विलेज पंचायतीचेंय कितें काम आसा जाल्यार तेंय आमच्या थ्रू आमी ते एक्झिक्यूट करून ते कंप्लीट करतले. ओके, हांव मागता आमच्या लोकल पंचा कडेन की तेंच्यांनी 1-2 उतरां सांगची. देव बरें करूं म्हणटा आमचे सर विरेश बोरकर एमएलए आमचो आनी फादराक सर विरेशा कडेन आमी मागलें की आमचे शिमितीचें काम प्रपोजल घायला आनी ताणें आमकां आयज घडोवन दिलो. ताका लागून सगल्यांच्या नांवान सराक हांव थँक्यू म्हणटा. देव बरो दिसतो सगळ्यांक तुमकां. पयले स्वादेर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या आयच्या जे आमी सिमेट्रीचें काम केल्लें आसा त्याची आयज उक्ता म्हण सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना आमी फादरान आमकां प्रपोजल दिलो तेन्ना आमी पंचायतीन गायलो आनी जेन्ना आमची म्हजी पंच आसा ताणें जेन्ना सर पयलेच फावटी विजिटाक आयलो पंचायतीन त्या वेळार सरान विचारलें तुमकां एकल्याक कितें जाय. जेन्ना आमच्या बायन पयलेच ताका सांगलें आमची सिमितीर आसा आनी सर सिमितीचें काम आमचें करूं जाय. आनीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या एमएलएक, कित्याक ताणें पयलेच सांगलें आपूण आपणाचें पयलें काम तुमकां आदोशी दिता. आनी फॉरेन्स ही एक व्हडली खुशालकाय आदोसकारांक जी आमची शिमिती जावन आसा. आमचें शासनाचें घर, ह्या घरांत आमी शासनाचें जिवीत आमी आसतात. आमचें जिवीतभर आमी शिमितीन आसतात. ताका लागून अनेक फावट हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनीक ताच्या वावराचेर देवान बेसांव घालची आनीक ताणें फुडें बरीं बरीं कामां करून ताणें उंचल्या पांवड्यार रावचें. सर तुका चड देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमचे सिमितीचो उद्घाटन केला आमचो फादर ऑलिव्हियर आनी तसोच आमचो गांवचो एमएलए बाब विरेश बोरकार. खरेंच आयज ही आमकां आदोसकारांक सगल्यांक भाग हें सिमितीर ब्युटिफिकेशन जालां. कित्याक हें निमाणो आमचो हिंगा येता, मरण हिंगा येता आनी बरे भशेन जाता. आनी म्हाजे आत्म्यांक तेंच्याय कोण मेळ्ळ्या तेंकां आत्म्यांक शांती. तेच भशेन हांव आनीक फावट विरेश बोरकाराक तेणें खूब काम केलें, खूब आवडतो तो हे फुडें आनी आवडटलो. सर आमचें एकूच कोणें एक रिक्वेस्ट आहा, तें किट्यार मातशें तें जंक्शन सारकें लोकांक आतां फेस्त जातलें. लायन लागता पिलार तूं हिंगा तें मातशें रोड वायडींग कितें मातशें कर. आमकां खात्री आहा तूं करून दितलो म्हूण. आनी सगळें हिंगा आदोसकारांक भावांक आनी भयणांक तुमकां हिंगा जीर लागून चड आशिताकूय तेणें प्रपोजल घालो जालें. हांव तुमकां सगल्यांक थँक्यू म्हणटा. विरेश बाब कितलो एस्टिमेट कितें आहा हेजो? एस्टिमेट टोटल 19 लॅक्स 19 लाखाचो टोटल एस्टिमेट आसा हेजो. आनी तें काम एक्झिक्युशन टोटल जाल्लें आसा, आतां कंप्लीट जाल्लें आसा. फुडें थोडी कामां जी आसा ती ऑलरेडी म्हाका चर्ची कडेन गावल्ली आसा. तशें की आमच्या जो अंडरग्रावंड केबलिंग करून आमी पोल्स घालपाचे आसा, ऑक्टिगनल पोल्स घालपाचे आसा. एंटायर जो प्रिमायसीस आसा तुमी पळयता आसतलो चर्चीचे सरावंडींग, थंय आमी ऑक्टिगनल पोल्स ऑलरेडी प्रपोजल जाला, वर्क ऑर्डरूय येयल्ली आसा. काम चालू करपाचें उरलां, पावसाक लागून उरलां, सो तें जातलें. तशेंच आनीक थोडी प्रपोजल्स आसा तेजें एक्झिक्युशन चालू आसा. तेवूय येणाऱ्या काळान तेंय आमी कशे भशेन कंप्लीट करपाचो प्रयास जो आसा तो आमचो चालूच आसा. सरपंच आसना तुज्या फंक्शनाक जेन्ना तुमी एका टायमार दोगी बरोबर आसलेले, आतां कितें जालां तुमकां? ना, सरपंचाक आमी फोन मारलेलो. सरपंच कितें जालां आयज ताका अर्जंट कितें तरी काम पडलां ताका लागून तें पावूंक ना. आनी डेप्युटी सरपंच सद्याक कामार आसा. तशेंच बाकीचो पंच मेंबर जो आसा तांकांय हांवें फोन मारलेले. सो आयज कितें जाता, आयज आमची हें आसा तुमी पळयता आसतलो फाल्यां तुळशीचें लग्न आसा. सो आयज देवाचें आसता. सो ताका लागून मातसो हें जाल्लो. थँक्यू.
Okay.